Along with municipal elections, the ZP campaigns for Navelim by-polls are going in full swing. BJP had organized a corner meeting at CKT Navelim to campaign for ZP by-polls, while independent candidates held door-to-door campaigns for ZP by-polls in Navelim. The ZP elections in Navelim constituency were postponed after a candidate had died just before the election. Now the ZP by-polls will be held along with the municipal polls. However, this election has become a tussle within the Congress itself, its prospective ally, the NCP, and those who are trying for the Congress Assembly ticket. Chief Minister Pramod Sawant was in Navelim last night, and with him was former Navelim MLA Avartan Futardo. However, who have still not been there with the Congress were the leader of opposition Digambar Kamath as well as local MLA Luizino Falero, despite the Congress making a noises about this being a prestige seat and unity. Is this the trailer for what is to come in the assembly elections? तुम्ही म्हाका वोट दियात आनी चडान चड वोट दियात. आयज हांव जर घर भोंवतालो म्हाका असो रिस्पॉन्स मेळटा सगळ्या क्रिस्तांव भाव जावं मुस्लीम भाव हिंदू भाव तूं आयला खरोच आयला आनी तूं सगळ्या कडेन पावता आनी जे पद्दतीन काम करता जे पद्दतीन लोकांक एप्रोच जाता ते पद्दतीन आमी म्हणटा तुजे फाटल्यान आसा आनी आमकां असो आशिर्वाद दिता. खरेंच बरें दिसता. पूण हे आशिर्वाद दिवन हे करून आमकां चलपाना. आमकां जाय आमची जी 20 तारखे वोटींग आसा ती आमकां पडपा जाय. ताच्या आदारान जायत्यो उदरगती हांवें आमचे कॉन्स्टिट्युन्सी केल्यात. स्पेशली आमच्या गांवांत सिंकेटीच्या गांवांत जायते उदरगत हांवें केल्या. अजून एक पेंडींग आहा म्हणटा तो फुटबॉल ग्रावंड इनॉग्रेशन करपाचें. मातशें इनॉग्रेशन बेगीन करया कित्याक आमगे भुरग्यांक खेळो मेळना. ते म्हणटा ग्रावंड जायन आमकां खेळो मेळना. सो मातशें सून आफ्टर द इलेक्शन इनॉग्रेट ग्रावंड. तशें आनी जायतीं कामां हातीन घेतल्यात जातलीं सगळीं. आमचो ZP मेंबर बाबुला आमचो सत्यविजय शिवन निवडून येतलो तुमच्या आदारान आनी सगळ्यांक ताका एकवट दिवन आनी बऱ्या मतांनी ताका आमी जिखून हाडया. जो आसा पळय तुमच्या समोर दवरलो तुज्या लायक हांव मुद्दा हांव 2-3 गजाली सांगता. तांच्यांनी आपआपले डिमांड मांडले आनी सांगलें की तो एक ब्रीज बंद कर, दुसरो ब्रिजाची हायट वाडय आनी कितें. हांव हे सगळें जर सांगूंक लागलो एक गजाल परत वायलेशन ऑफ कोड ऑफ कंडक्ट म्हणटाले. हांव तेजेर इन डिटेलान उलयना पण एक गजाल निश्चितच सांगता. रस्तो आसूं किंवा पूल आसूं घर कोणाचेंच मोडचें ना हेजें आश्वासन हांव सामकें दिता. खंयचेंच घर कोणाचेंच रस्त्या खातीर मोडचें ना हें हांव 100% सांगता. दुसरी गजाल ताणें जें म्हटलां त्या पुलाची हायट ती हांव कित्याक सांगूं शकता तें डिसिजन हांवें ऑलरेडी घेतला. गाडयो तूं सांगता पळय न्ही त्या हायटीच्यो त्या पुला सकयल्यान वयतल्यो हेजी काळजी हांव घेता आनी आमी कंप्लीट केलात. The independent candidates too have geared up the campaign for Navelim ZP by-polls. आतां हांव इलेक्शनाक बसवलां आनी हांव डोर टू डोर भोंवलां. ते भाशेन म्हाका बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळा लोकांले. आनी आयज जॉर्ज मुज बारबर आहा आनी आविर्तान दोगूय म्हाका सपोर्ट करताय आनी तेणी सांगलां बस म्हूण. आनी ते भायर आख्खे तारोटी भुरगे येयलो आहा आतां देंवन प्लस आमगे वाड्या लोक आहा. सो म्हाका काम करपाची एक उमेद आहा. सो हे पाट म्हाका लोकांनी सांगलां तूं बस आमी तुका इलेक्ट कोन्न हाडटाय. सो म्हाका तें डिवेलॉपमेंट करपाक मुगे मोनान पयलींसून आहा ताका लागून हांव आयज इलेक्शनाक बसवलां. सो मुज पासत न्हू बट हांव लोकां पासत काम करतलो. एक्चुअली हे इलेक्शन आमकां ओन्ली 9 मंथ मेळटाय. तरी पूण 9 मंथां भितर मुखापट जाता ते भाशेन हांव आमदारागे हेल्प घेवन जॉजी घेवन वयतलो कित्याक आमकां आमदार लागता हे पाटी. पंचायती हेल्प घेवन जावं अशें करून हांव हेल्प करून आमगे वाड्यां पड कितें करूं जाय त्या लोकांक जाता ते भाशेन हांव कोन्न दाखयतलो. आमी आमगेली बोंडोरी आमी कॅम्पेनिंग स्टार्ट केलां आनी जेन्ना आमी लोकांगेर वयतात डोर टू डोर आमकां लोकांनी बरो रिस्पॉन्स दिला आनी मुगेलें हांव तांकां कितें काम केलें तें दाखयता ती म्हाका सारकी एप्रिशिएट कोताय आनी म्हाका सारकें बरें उतर दिताय की आमी सगळीं तुका आहाय म्हूण. आनी आमगेली गांवची सगळीं आहाय ती 5 आमगेले डेप्युटी आहा आमगेलो 5 आहा आनी एक 5 आहा आमगेले ती म्हाका लागून बरी सपोर्ट करताय काम करताय. आनी म्हाका खात्री आहा की हो बोंडोरे वोड फूल म्हाका घातले म्हणून. सो लोक सगळो येवन सांगपा लागलो बाबा तूं बस कित्याक 9 म्हयने उलो आहाय. सो हे तुवें बाबा डॅडीके कितें वीश आसलोल्यो वो काम उलोवलें तें कंप्लीट करपाक तूं बस म्हणपा लागलें. लोक म्हजे बरें येयलो तेन्ना हांवें स्टेप गेलो मुखार सरलो हें डॅडीके कंप्लीट करपाक आनी तेगे कितें काम उरलो तें कंप्लीट करपाक. तेका लागून हांव बसलो आनी आयज सुद्दां ते सगळो लोक आहा हिंगाचो शिकेटीचो म्हाका सांगिल्लें मी मुखार वच म्हण.
Now let's take a look at canvassing in Bicholim municipality and Panaji corporation polls. ते तुमच्या बरोबर असले आनी कशें प्रचार जालो ना बेसिकली आयज कालच्यान बाबूश मळ्यान भोंवतालो आमचो एमएलए आनी आयज आमकां टायम आसलो आमी जायतीं घरां हांगा आयज विजीट केली आनी एक बरो रिस्पॉन्स आसलो. कितें एडवांटेज तुमकां दिसता जेन्ना बाबूश तुमच्या बरोबर आसता प्रचार करपाक? एडवांटेज कितें आसता जेन्ना जेन्ना आमी म्युनिसिपालिटी येता 30 आमच्या लिडराचें विजन आहा 30चे 30 सीट जिखपाची. पणजे न्हू गोंयभरच्या लोकांक खबर आहा ही येणारी म्युनिसिपालिटी ही भारतीय जनता पार्टीची बाबूश एमएलए आहा तीच तेंची 30चे 30 कावन्सिलर येवपाचे आसा जिखून लोक हाडपाचे आसा आनी त्या खातीर सगळे म्हणजे रुलींग जो आसा म्युनिसिपालिटीचे रुलींग आसतले. कॅम्पेनिंग माझी बरी चलता. थोडी बेसीक नीड्साची ग्रीवेन्सीस जी आसलेली ती लोकांनी म्हाका एड्रेस केला, स्पेशली वॉटर लॉगिंग, देन इंक्रीजिंग ऑफ टायमिंग्स ऑफ वॉटर रिलीज आनी सम क्लेनलीनेस हियर एंड देर. Election campaigning is going on. It's going on good. No complaints whatsoever. Secondly, that opposition has released a manifesto saying that there will be free parking for Panji motors, then they have 50%. Whatever the manifesto of the opposition is the biggest lie. And conveniently, they are basically trying to lie to the people because they have got nothing to deliver. Because they know very well that none of their seats are coming. So to promise is very easy. To implement is nothing, because they have got nothing. There is no onus on them to keep up the promises what they have given in their manifesto. So this won't affect you any. This is. Sorry? It's going to affect your company. In what way? I am going to win 20 out of 30. I am confident of that. So it's simple as that. Thank you. And I've got a tremendous response. The sewage treatment area, a lot of people are living in a not so very good condition. So it is time we uplift them and empower them to do things on their own rather than be dependent on certain elements. And besides that, we are also working on a sustainable development plan for their entire area where we can keep all their place clean and hygienic. Besides that, the entire Miramar area, our former corporator and mayor Suren Futad has come with me house to house, and on his goodwill, people are supporting our entire panel. आमचो जॉयल यंगस्ट कॅन्डिडेट इन द CCP इलेक्शन्स जॉयल अंद्रात वी पणजेकास ह्या पॅनलार रावला आनी काँग्रेसच्या पणजे ब्लॉकाचो कन्व्हेनर एक धडाडीचो भुरगो आमी यंग जनरेशन आतां प्रमोट करपाक सोदता गोंयचें फ्युचर आनी हें काँग्रेसचें फ्युचर गोंयांत आनी सगळे म्हणटा की यंग कॅन्डिडेट जाय, न्यू फेसीस हाडपाक जाय आनी आमी हांगा आयज ताका सपोर्ट करपाक आमी भोंवतात लोकांक सांगपाक की जे जंपींग फ्रॉग्स आसतात तेंचे आनी तेंचे जे भुरगे सगळ्याक आयज दवरल्या तेणी ते खंयचे पार्टीन केन्ना आसात हेची गॅरंटी ना. सो आमी लॉयलिस्ट प्रमोट करतात आनी जॉयला सारको यंग डायनामीक भुरगो आयज आमी एक ऑप्शन पणजेकारांक दवरलेलें आसा. Ramesh Naik Raut, William Rodriguez and Mahesh Kuvekar for Guatre 65 from Naveli, Panaji and Bicholim.